जितेंद्र आमी पळयता आतां महाशिवरात्री आनीक संगमेश्वर तीर्थार हें तीर्थ आसा, त्रिवेणी संगम आसा आनी अशा ह्या तीर्थाचेर आयज महाशिवरात्री उत्सव साजरो केल्लो आसा. आयज तूं येयल्लो आसा, कितें दिसता? आमी अशे वर्सान वर्स हांगा येतात आनी म्हाका दिसता म्हाका तरी याद आसा, म्हाका आतां 50 क्रॉस जाल्यात. आमी पयलीं हांगा तारपंटार हांगा शाळेंत शिकताले आनी आमी हेच लागींच्या वाकरांत गांवांत रावताले. तेन्ना सावन आमी हे पळयतात, आमचे पयलीं जे व्हडले जे आसले सिनियर लोक आसले ते हांगासर तांकां चड नॉलेज आसतली, हे कोणें हांगा स्टार्ट केल्लें आनी कशी हांगा स्थापीत जालें तें आमकां खबर ना. पूण तेन्ना सावन आमी एकूच जाणां हांगा मोठे संख्येन भावीक येतात आनी ही 3 नदी 2 नदीचे जॉयंट जातात आनी जॉयंट जावन एक तिसरी नदी स्टार्ट जाता आनी हातूंतल्यान 3 नदी संगमाचेर हो एक संगमेश्वर म्हळ्यार महादेव हाची एक स्थापना जाल्ली आसा. हांगा मनांतल्यान हांगाचे जे सांगेचे जे वासी आसा ते तारेपंटाले आसूं दे, हांगा बाजारवाडा आसूं दे, मागीर वाकर आसूं दे, अशे हे सगळे भावीक जे हांगा येतात. पूण आतां ही जी जात्रा आतां तुमकां खबर आसतली बुडोवन आसतली. थोड्या वेळान मागीर परतून भरती येतली, भरती येयली म्हणटकच मागीर परतून बुडटले पूण परतून ओपनता. आनी एक देवाची एक चमत्कार म्हणपाचो की हेका महाशिवरात्री दिसाक हांगा चड टायम मेळटा. अरे आमी आयकलां जितें की बंदार जो मिराबागां येता आनी बंदार जर जालो हेका इफेक्ट कितें जावपाक शकता? बंदारा हो एक मोठो प्रश्न जावन आसता. आमी दिसांनी ते बंदाराचे एज्युकेशनान वयतात, पळयतात आमी ते बंदाराचे. पूण बंदारा जो जाता जो सावड्डे कॉन्स्टिट्युन्सीन जाता मिराबागा एरियेन, पूण जो बंदारा मिराबाग एरियेन जाता पूण ताचो इफेक्ट हांगा 100% जातलो आनी चडांत चड इफेक्ट हे सायडीन बी जातलो. म्हळ्यार तो बंदाराचे ते सायडीन कांय जावच ना. जेन्ना तितले हायट येतले ते आमी आयकलां ते कोतान तो बंदारा न्हू तो एक मिनी डॅम म्हणून. आनी मिनी डॅम जेन्ना बांदता ही सरावंडींग एरिया ती पळयला आसतली. आयज लो टायड आसल्या कारणान हे पळय सरावंडींग ओपन आसा, ही धडो ओपन आसा म्हणटकीर कितें जाता, ही सायडीची झाडां आहा ती सेफ उरतात. आनी हे कितें जातलें बंदारा जेन्ना जातलो म्हळ्यार मिनी डॅम जेन्ना जातले तेन्ना फूल सायड जी आहा ती फूल बुडोवन उरतली. बुडोवन उरली म्हणटकीर ही झाडां जी मरतली, मेळली म्हणटकीर ही सायडीची जी धड आसा जी प्रोटेक्शन जे झाडां प्रोटेक्ट करतात, ही झाडां मेले म्हणटकच ही धडां ती पावसाची जे उदकाची जो हांगा नेट आसता त्या नेटान ती सगळी वयतली. म्हळ्यार सरावंडींग जे गांव आसात तांकां खूब धोको जावन आसा. आनी हे जे देवस्थान जे आसा हें म्हाका दिसता ही लास्ट जात्रा जाता काय कित्याक म्हाका खबर ना, हे महाशिवरात्री जाता न्हू. पूण जरी तर 1 वर्स भितर तर जालें ना, 2 वर्स भितर जाले ताजे उपरांत आनी हांगा आनी म्हाका दिसना कितें फंक्शन आनी कितें देवस्थानाचे प्रोग्राम जातले म्हणून. कित्याक कायमचो हो सोमेश्वर जो आसा तो बुडोवन उरतलो. पूण लोकांचे आतां हांगाचे स्थानीक जी कमिटी आसा आनीक जे सरावंडींग जे लोक आसा म्हाका दिसता तेणी हाचे बद्दल विचार करपाची गरज आसा, फुडें येवपाची गरज आसा, सरकारा कडेन डिमांड करपाची गरज आसा. जो बंदारा तो आतां आमी म्हणटाले थोडे म्हणटाले कितें सांग्यार कधी हांगा म्हणटा सावड्डे कॉन्स्टिट्युन्सीन तो बंदारा बांदलो वयता जाल्यार तो सांग्यार ताजो इफेक्ट कितें काय म्हणटाले. पूण तेजी जी हायट आसा आनी जितली उदक स्टोर जातलें ते हायटी प्रमाणे हांगा तितल्याच लेवल उदक वाडटलें. म्हणजे जेन्ना ही जे हो जे देवस्थान आसा एक पवित्र देवस्थान आनी खुबशे वर्सां पयलींचें देवस्थान, अशें देवस्थान जे जागृत देवस्थान जेन्ना आमी कसले आखांत येयलो परिस्थिती प्रमाणे जेन्ना आमकां प्रॉब्लेम जाता तेन्ना आमी हे देवाक उलो मारतात आनी हो आमकां पावता. आनी आयज हेजेर संकट येयल्लें आसा म्हणटकच आमचे भाविकांची एक जबाबदारी जावन आसा हाका प्रोटेक्ट करपाची. म्हाका दिसता सगळ्या लोकांनी फुडें सरपाक जाय, सरकारा कडेन डिमांड करपाक जाय, आमचे स्थानीक जो आमदार आसा ताजे कडेन बी उलोवपाक जाय आनी अशे तरेन हे कितें तरी सोल्युशन काडपाक जाय. बंदारा हो नाका, कित्याक बंदारा जालो जाल्यार सगळे सरावंडींग जे गांव आसा तांकां सगळ्यांक धोका निर्माण जातलो. जे धडो तुमकां खबर आसतलें सरावंडींग हे मातशें हायट आसल्या कारणान गांवाचे न्हंयचे सायडीन घरां बी आसात. फाल्यां सांगता ही धडो कोसळपाक लागले जाल्यार सगळे घरां बिरां कितें जाय तुमकां सांगूंक शकना. पूण सरकारान हाजेर कितें तरी विचार करपाक जाय.